आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंयच्या 5 शेती पिकावळींक भौगोलीक संकेत GI टॅगाचें मानांकन मेळ्ळां। हातूंत ताळगांवचे वांयगे, हिलारियो आंबो, कोरगूट तांदूळ, काजूचो मुट्टो तशेंच मुसरा दाम्याचो आस्पाव आसा। अजून मेरेन गोंयच्या 15 वस्तूंक GI मानांकन मेळ्ळां। ह्या पिकावळींक संबंदीत GI टॅग मेळिल्ल्यान गोंयच्या शेतकारांचे कश्टाचें चीज जाला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। स्वयंपूर्ण गोंय हो उपक्रम चालीक लायतना गोंयच्या मातयेंत पीक घेवपी पिकावळीक GI मानांकन मेळप ही अभिमानाची बाब अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। गोंयच्या खाशेल्या उत्पादनांची राखण करून आनी मोल वाडोवपाक चालना दिवन ही GI मान्यताय अर्थीक उदरगत, शेती उद्देजकता आनी ग्रामीण समृद्धीन म्हत्वाची भुमिका करतली, तेच बरोबर गोंयची वळख संवसाराक अभिमानान दाखयतली असो विश्वास मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलो। सरकारी सर्व्हिस करपी कर्मचाऱ्यांनी कामार ड्युटीचेर आसतना आपले कार्यालयीन वळखपत्र गळ्यान घालप सक्तीचे करपाचे निर्देश दिल्या। सर्व्हिस नेमा प्रमाण तशें करप बंधनकारक थारतले। जर कोणे हो नेम पाळ्ळो ना जाल्यार तांची शिस्तभंगाची कारवाय जावन सेंट्रल सिव्हिल सर्व्हिसेस रूल 1964 प्रमाण कारवाय जातली असो आदेश सरकारान काल जारी केला। गोंयांत सुमार 60,000 सरकारी सर्व्हिस करपी कर्मचारी आसात, मात बऱ्याचशा वेळार कर्मचारी स्वताचे वळखपत्र घालिनासतना काम करतात अशें सरकाराच्या नदरेक आयला। प्रशासकीय सेवा दितना सरकारी कर्मचाऱ्यान वळखपत्र घालप पयलीं पासून नेमांत आसा, मात तरीकूय कांय जाण हो नेम पाळिनात। हे फाटभुंयेर शिस्तीचें म्हत्व लक्षांत घेत सरकारान काल हो आदेश काडला। झाडां मारपा खातीरचे नेम आनीक खर करतना जमनीच्या सगळ्या धन्यांची NOC घेवप आतां बंधनकारक जाला। गोंय रानां संवर्धन कायदो 1984 च्या कलम 35 खाला रानां खात्यान आदेश जारी केला। झाडां मारपा खातीर कोणे अर्ज केलो जाल्यार संबंदीत अधिकाऱ्यान जमनीच्या धन्यांची नांवां तपासची पडटलीं। सगळ्या धन्यांची NOC घेतल्या उपरांतूच झाडां मारपा खातीरचो परवानो दिवपाची जापसालदारकी अधिकाऱ्याची आसतली। जमीन एका परस चड जाणांच्या नांवार आसल्यार एकल्याची NOC उपकरची ना। सगळ्यांची NOC घेतल्या उपरांतूच परवानो दिवपाचे निर्देश जारी जाल्या। तशेंच परवानो दिल्या उपरांत ताची प्रत रानां खात्याच्या संकेतथळाचेर लोड करची पडटली। तशेंच परवान्याची प्रत संबंदीत पंचायत गट विकास अधिकारी कार्यालय, उपजिल्लोधिकारी कार्यालय, रानां अधिकारी कार्यालयाक धाडच्यो पडटल्यो। हे विशींची अधिसुचोवणी जारी जाल्या। गोंय सरकारान मुखेलमंत्री देवदर्शन येवजणेंत दुरुस्ती केल्या। हे येवजणेचो लाव आतां पिराय 50 ते 70 वर्सां मेरेनच्या गोंयच्या नागरिकांक मेळटलो। हे आदीं ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक फक्त 60 वर्सां पिरायेची मर्यादा आशिल्ली, आतां ती 70 वर्सां केल्या। ह्या येवजणे वरवीं पात्र उमेदवारांक ऑनलायन अर्ज करचे पडटले। अर्ज फक्त ऑनलायन पद्दतीनूच स्विकारतले। तशेंच यात्रे खातीर अर्ज करप्यान आपली मानसीक आनी शारिरीक भलायकी घटमूट आसा अशें प्रमाणपत्र सादर करचें पडटलें। मुखेलमंत्री देवदर्शन येवजणेंत दुरुस्ती विशीं काल समाज कल्याण खात्यान अधिसुचोवणी जारी केल्या। लायटीच्या लोडान वाड करिनासतना आदल्या लायटीच्या जोडणेचे पॉयंट्स वाडल्या जाल्यार वीज खात्याची कारवाय जावं येता। लायटीची जोडणी घेतना लोड म्हळ्यारूच लायटीची जितली भाराची मागणी केल्ली ताच्या परस चड लायटीचो उपेग जाता जाल्यार ही कारवाय जातली अशें वीज खात्यान कळीत केलां। लोड वाडला जाल्यार संबंदीत विभागीय उपवीज केंद्रान वचून लोड वाडोवन घेवचें अशें वीज खात्यान कळीत केलां। फ्रीज, गिजर, वॉशिंग मशीन तशेंच हेर उपकरणां खातीर चड लायट लागता, मात ह्या लायटीचे पॉयंट सुरवेक लायटीचो गिरायक दाखयना। उपरांत ह्या लायटीच्या पॉयंटांनी वाड जाता। ताका लागून आपल्या लायटीच्या लोडा प्रमाण वीज जोडणी घेवप ह्या फुडें सक्तीचें आसतलें। जर ह्या नेमाक पाळो दिलो ना जाल्यार मात अशें करपी वीज गिरायकाचेर कारवाय जातली। घरगुती उपेगाच्या लायटीच्या उपेगा विशीं हो निर्णय म्हत्वाचो आसा। जर कोणे अशी बेकायदेशीरपणां केली जाल्यार ताका दंड भरचो पडटलो अशें वीज खात्यान कळीत केलां। गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल पणजेन चडांत चड तापमान 30 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, तर उण्यांत उणें तापमान 19 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां। पणजे जिमखाना मेंबर्स लिगाच्या PGML च्या 5व्या आवृत्तीची भव्य सुरवात फाल्यां शेनवारा 3 जानेराक पणजे जिमखानाच्या बांदोडकार क्रिकेट मैदानाचेर जातली। सकाळीं 8:30 वरांचेर उक्तावण सुवाळो जातलो। ते उपरांत पयली मॅच धेंपो चॅलेंजर्स आनी मानस मॅवरिक्स हांचे मदीं जातली। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 7:20।